शेतकामांक चालना दिवपाच्या उद्देशान केल्ल्या उल्लेखनीय उपक्रमात नुवेच्या शेतकारांच्या पंगडान सुमार 50,000 चौखन मीटर पडंग जमीन लागवडी खाला यशस्वीपणान हाडली। राज्यात चडशा गावांनी अजून मेरेन 5व्या शेतांची लागवड जाता। 25 वर्सां उपरांत नुवे वाठारांतल्या शेतकारांनी फुडाकार घेवन 50,000 चौखन मीटर पडींग जमनीचेर शेतां कसोवपाचे काम व्हडा उमेदीन सुरू केला। विभागीय कृषी खात्यान आदार दिवचो शेतकारांनी आस्त उक्तायल्या। उमेद आयली आमकां की आमचो झेडो बाब शरीफ हाणें फुडाकार घेवन आयज तो हे आमचे नुवे गांवांत हे फार्मरांची ही जी पळय त्यांची उमेद आसा ती पळोवपाक तो आयज नुवे गांवांत आयिल्लो। हांव तांकां वेलकम करता आनी एक ताणें ग्रावंड रियलिटी पयली की फेलो लँड जें पळय आसलें इतले वर्सांचे मोर दॅन 20-25 इयर्स की आमी तें लास्ट इयर प्रयत्न केलो हे फार्मरांक घेवन की आमी एक खंय तरी स्टार्ट करया आनी गेल्या त्या वर्साक 2 हेक्टर आमी कल्टिवेशनाचेर हाडले। ही उमेद पळोवन गेल्या त्या वर्सा हार्वेस्ट बरो जालो आनी शेतकाऱ्यांक जे पळय कोणें रोयल्लें तांकां इतली उमेद जाली ते म्हणपाक लागले दुसऱ्या फार्मरांकूय सांगया आनी दुसऱ्या फार्मरांनी उमेद घेवन हे फावटी तेय कॉपरेट जाले आनी प्लस हे फावटी आमी आनी 3 हेक्टर कल्टिवेशनाचेर घालपाक प्रयत्न केलो आनी ट्रान्सप्लांटेशन चालू आसा। आयज आमचो एवर्सन आनी शेतकार फुडें सरून हे सगळे शेत आयज कल्टिवेट करता सो एक शाबासकी ते एवर्सनाक आनी आयज आमचे मदीं सर आयिल्लो आसा ते कुट्टादो ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा एनी टायम तो आमकां सपोर्ट करता। सो एज ए टेनंट एसिस्टंट प्रेसिडेंट हे सगळे उदक लावपाचें व शेताचें हें पळोवपाचें ते हांव पळयता। सो तांकां शेतकारांक कितें सपोर्ट जाय जाल्यार एनी टायम आमी रेडी आसा तांकां करपाक आनी हे शेतकारांक खरेंच उमेद दिवपाक एवर्सन हो आमचो फुडें सरला। बरो इनिशिएटीव घेतिल्लो आसा नुवे शेतकारांनी। खुबशीं वर्सां ही पडंग आशिल्ली जमीन जी पॅडी फील्ड जे पळय आसा ते आतां सद्या कल्टिवेट करपाक मुखार सरले खुबशे कश्ट करून। कित्याक म्हाका खबर आसा की एकदां शेत जर हें जालें पडंग पडलें खुबशे तण तेजेर येता आनी एकदां परत ते मागीर कल्टिवेशना अंडर हाडपाक खुबशे कश्ट करपाक पडटा। ट्रॅक्टरा पयलीं सद्या ट्रॅक्टराचो कितलेदां पावट एकदां 15 पावट सुद्दां प्लाविंग करचें पडटा। 15दां प्लाविंग केल्या उपरांत ते सगळे जे पळय आसा ते कल्टिवेशन जे पळय सॉयल जे पळय आसा कल्टिवेशना खाला ती येता त्या कंडिशनां येता। तर आज जे मुखार सरले कल्टिवेट करप खूब बरी गोश्ट आसा। हांव शाबासकी दिता सगळ्यांक। नुवे एस टी संघटना आनी ताचे मेंबर हांगा टोटल 33 मेंबर्स सुमार आसा हेजे एसोसिएशनाचे पूण हांगा रोयताय ते एक 20 जाण कलेक्टिवली रोयताय आनी हांव ह्या माध्यमान सांगपाक सोदतां की खुबश्यो गोवोरमेंटाच्यो सवलती आसा। पयलीं सद्या जे पळय पडंग आशिल्ली जमीन कल्टिवेशन अंडर हाडपाक जे पळय झाडां ते बुशीस आनी वीड्स ते क्लीन करपाक 1 टायम एसिस्टन्स म्हणून एक स्कीम आसा। पयली स्कीम फकत इंडिविज्युअल फार्मर्सां आसताली पूण आतां ती ग्रूप फार्मर इन्स्टिट्यूशन ताकाय तेमी केल्या। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी मुजैफ शेख।